फाटलो म्हयनोभर सावन मुंबय गुजरात दुबय सावन धमकी दिवपी कॉल आनी तातूंत 3-4 कोटींची मागणी आळ घालून बदनाम करपाची धमकी तशेंच जिवाक धोको आसा अश्यो धमकी दिवपी कॉल भौशीक बांदकाम मंत्र्याक येताले. कांय दिसांनी अशा धमक्यांचे फोन बंद जातले म्हूण सुरवेक ह्या गजाली कडेन मंत्र्यान दुर्लक्ष केल्लें. मात उपरांत ही गजाल मंत्र्यान पणजेपीआयक संपर्क साधून ही गजाल ताच्या कानार घाली. त्या उपरांत सापळो रचून पणजे पुलिशेन महाराष्ट्राच्या 3 आरोप्यांक ताब्यांत घेतले अशी माहिती भौशीक बांदकाम मंत्री दिपक पावसकरान दिल्या. आरडीएक्सको खातीर परवरीच्यान संजय मनोदी. वसुली केल्ले म्हाका ते फाटल्या 1 म्हयनो जालो त्रास करताले आनी तेजे भितर खूब जाण म्हणजे गोंयकार गोंयचे लोक कोण ना भायले म्हणजे आवटसायडर विविध राज्यातले म्हणजे जवळजवळ मुंबईचे गुजरातचे आणि दुबय ह्या विविध क्षेत्रातल्यान म्हाका त्रास करताले फाटल्या दिसांनी म्हणजे मागणी करताले 3-4 कोटी रुपये दिवचे पयली 3 दिवचे मागीर 1 दिवचो नाल्यार तुज्या जिवाक धोको आसा तुजी बदनामी करतले आनी कितें करतले अशें हें तें म्हणजे तुजेर आळ घालतले आनी कितें म्हणजे अशें विविध तरेन ते आमकां म्हाका त्रास करताले आनी ते त्रास हांवें पयलीं कोण करता कोणी आसताले विघ्न संतोशी आसता कोणी कित्याक हेंचेर बरे संस्कार नासतले अशें चिंतलें आनी हे थोड्या दिसांनी फोन करपाचे म्हाका बंद करतले पूण तशें जालें ना. हे मदीं मदीं फोन करून म्हणजे फोन येवप म्हणल्यार आमी हे थोड्यो गजाली कशें आसता भंय दिसतात न्ही कित्याक आमी फॅमिली पासून केन्ना पयस आसता म्हाजो भुरगो स्कुलांत वता जावं म्हाजी बायल अशी मार्केटांत वता जावं म्हाजो भाव आई वडील म्हणजे विचार येतात तकल्या त्या प्रमाणे हांवें मागीर पुलीस स्टेशनार म्हणजे पणजे पुलीस स्टेशनार पीआय कडेन संपर्क साधलो अशें म्हाका काही अज्ञात व्यक्ती फोनाचेर म्हाका फोन करता मोबायलाचेर आनी मागीर ते फोन जे करता मागीर ते फोन लागना परतो मागीर तेंगे फोन बंद आसता त्या प्रमाणे तो म्हणपाक लागलो की तूं तेंकां परतो फोन आयलो जाल्यार आपय ना आनी कितें आसता तुमची मागणी आपूण करता तेन्ना आमी तेजी इन्वेस्टिगेशन करया त्या प्रमाणे तेंकां सांगलें हांवें तुमची कितें मागणी आसा त्यो हांव करतां तुमी येया आनी तुमचें आसता कितें आसता घेवन जा त्या प्रमाणे ते आयले म्हणजे ते आयले ना हे भलतेच आयले ते मेन जे कोण आसा मेन जे म्हाका फोन करताले ते पटेल म्हणून कोण अमरान म्हणून एकटो आसा आनी कांबळे म्हणून अशीं तेंची नांवां आसा विविध तरेचीं ते म्हाका पावले ना हे भलतेच आयले हांगसर बरोबर ते आपूण म्हणटा भलते आतां इन्वेस्टिगेशन चालू आसा हेच ते काय ते हेंच्या फाटल्यान कितें आसा कोण आसा कित्या खातीर हे म्हाका फाटल्या दिसांनी 1 म्हयनो जालो फोन करताले कित्याक त्रास दिताले हे पुलिसाचेर हांवें सोपयल्ले आसा मागणी करताले न्ही ते म्हजे कडेन पयशे दिवचे हांवें पयशे दित जाल्यार हांव तूं वगैरे रावता अशें ते म्हणटाले त्रास आनी म्हणजे तेंचे विचार कशे तेंकां पयशांचो मतलब पिक्चर बी पळयता मरे फिल्मी स्टायल केली तेणी फिल्मी स्टायल म्हणजे फिल्मी स्टायल दुसऱ्या कितलो त्रास जाता हेचो विचार तेणी केलो ना कोणाकय समज फोन करून त्रास करप म्हाकाच न्ही कोणाक अशें बरें न्ही तेंकां संवय जाली दिसता म्हाका पयलीं अशें करून पतली दिसता कोणाकय अशें ब्लॅकमेल करून पतलें हांकां अशें हांकां ती संवय जाल्या आनी हे वेसनाक खंय तरी लागल्या तेंची तकली फिरल्या घरा कडल्यान कोण विचारपी ना हांकां अशें कितें आसतलें तेंच्या ही फिल्मी स्टायल आंगार आयिल्ली आसा आनी थोड्या दिसां भितर सगळ्यांक म्हाका दिसता हे पुलीस जे जे खंय खंय आसा तेंचे जो रिपोर्ट ट्रॅक रिपोर्ट काडून हांकां अरेस्ट करतले आनी तेंचे कडल्यानच ही म्हायती मेळटली हेज्या पयली कितले लोकांक अशें तेंच्या त्रासांत उडयल्या आनी म्हाजे तेंचे विचार कितें म्हाका हे फोन करपा फाटल्यान तेंचे विचार म्हणजे तेंचे फाटल्यान कोण आसा.